शांता अगो कितें काय ना मॅडम धुल्ल तो धुल्ल शांता अगो मातशें दोतोराक दाखोवन घे गो काय ना ते मॅडम सुकी खोकली ती शांता अगो कितें चल्लां तुजें काय ना गे मॅडम दवान थंडी बाल्ली आसतली पयर जात्रेक गेल्ले न्हू 2 आठवडे जाले तूं खोकता वजनय देंवलां तुजें तूं म्हाका फटोवंक शकता टीबीक न्हय टीबी हे म्हाका ना असले दुयेंस आसचें न्ही पूण टेस्ट केली म्हणून नुकसान ना न्ही काय आगो आज गोंयान सगळ्या आरोग्य केंद्रांचेर टीबीची टेस्ट जाता ती बी फ्री आणि टेस्ट पॉझिटिव्ह येयली जाल्यार आमचें गोंय भलायकी खातें टीबीचो उपचार आनी टीबीची वखदां फुकट उपलब्ध करून दिता योग्य वेळार निदान जाल्यार दर एक दुयेंती टीबीचेर मात करूंक शकता आतां भिवू नाका चल आनी टेस्ट करून घे शांतान योग्य वेळार टेस्ट केली आणि पुराय उपचार घेऊन टीबीचेर मात केली तुम्ही करू शकतात जागरूक जायात गोंय टीबी मुक्त करात नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर येवकार हांव गौरीश पुरो बामणकर आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर जिनसवाडो मांद्र्या कारीन धपको दिल्ल्यान एका बायलेक आगताक मरण मांद्रे पुलिशेन कार चलोवपी दिल्लीच्या तरणाट्याक केली अटक खुनाचो गुन्यांव नोंद राज्यात गरमी वाडटा फुडल्या 2 दिसांत चडांत चड तापमान 34 ते 35 अंश उरपाची शक्यताय हवामान खात्याचो अदमास दोन दिसाच्या शियाळी अधिवेशना उपरांत मार्चांत जातले 3 दिसांचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 3 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशनाक लागून विरोधक फुर्योज सरकाराचेर टिका मडगांवां बनावट कागदपत्रांच्या आदाराचेर लग्नाच्यो नोंदणी दक्षिण गोंय वकील संघटनेन केल्या खोलायेन चौकशी मागणी बोटीचेर कामाक लायता म्हणून कावरे केपेच्या मयूर देविदासाक वास्कोच्या मनशान घातली 7 लाखाची टोपी मयुराची मडगांव पुलिशेंत कागाळी फुडलो निर्णय जाय मेरेन मुळगांव खण उरतली बंद दिवचलच्या उपजिल्लोधिकाऱ्याचो आदेश खणीचेर प्री मॉन्सून कामां करपाक दिल्या मान्यताय आनी आतां खबरो विस्तारांत जिनसवाडो मांद्रे वेगान वचपी गाडयेचो धपको लागून मॅरी फिलीड फर्नांडीस एका जाग्यारूच मरण आयलें गाडी चालकाक मांद्रे पुलिसांनी अटक केली कार चलोवप्यान मुद्दाम जावन अपघात केला असो दावो थळाव्यांनी केला पुलिसांचो तपास चालू आसा गोंयांत अपघाताचें सत्र चालूच आसा जुनसवाडो मांद्रे वेगान वचपी दिल्ली पर्यटकाचे कारीन रस्त्या कुशीक उबी राविल्ल्या एका बायलेक धपको दिवन पळ काडली ह्या अपघातान मॅरी फिलिस फर्नांडीस ह्या बायलेक जाग्यारूच मरण आयलें पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताचो पंचनामो केलो सुण्या वयल्यान जाल्ल्या वादा लागून तांच्यांनी मुद्दाम जावन हो अपघात घडोवन हाडलो आसूंये असो अदमास थळाव्यांनी उक्तायलो इकराच्या टायमाक दिल्लीचे ट्युरिस्ट ते रेगुलर हिंगा येवपी बिचार वचपी बट हिंगा आमचो जो डेजमॉन आनी जोझफ म्हणटा प्रायवेट हाऊस आनी हिंगा तेंची मामी आडसरां विकताली हिंगा दिसता तुका एक मिनट ओके हे स्टँड तेजें सो हे जे ट्युरिस्ट जे बिचार भोंवपाक येता पळय ते सुण्यांक घेवन येताले त्यांचो एक सुणो आसलो आनी तेचे लोकल 2 सुणे आसा हिंगा बांदलेले
ओके सो तेंची सदांच सुण्यांची झगडी आदी 2 फावटी जाल्यान आनी तांकां रिक्वेस्ट केलेले की हिंगा तुमी सुण्यांक घेवन येनाका म्हणून, कित्याक आमचे घरांतले सुणे आसात. सो आयज तेंचे आर्ग्युमेंट जालो आनी तेची कोण आतां पळय जो मर्डरर आहा पळय, हांव ताका डायरेक्ट मर्डरर म्हणटा, कित्याक तेणें गाडी डायरेक्ट आमचे ते मारिया फेर्नांडीस आहा पळय तेचेर वयल्यान चडोवन सुमार 10 मिटर तिका मुखार घेवन गेला. ओडी दिल्यान म्हणजे हय, ओडूच घेवन गेला गाडयेच्या व्हिलार. डायरेक्ट तेणें गाडी थिंगा स्टार्ट मारल्या, आपले फॅमिलीक घातला आनी तिका डायरेक्ट मारून तो फूल स्पिडीन गेला. ताचे पयले तेची जी मामी आहा तेणें ही ती आमची मारिया फेर्नांडीस आहा पळय तिका केंसांक धरून हिंगा ही जमनीर उडयल्ली आनी जमनीर पडलेली. चेड्याचो एक हात इंजर्ड आहा, जोझफ म्हणटा तो हात इंजर्ड आहा, सगळ्यांक खबर आहा. सो ताका उखलपाक जायना आसली. ती अंदू मामा एक तिका येवन हेल्प करून कोदेली धरलेली हिंगा. सो हे वाटेन ती उबी आसली, कोदेली बसलेली आनी मीन वायल आमचो एक स्टँडली म्हणून आमचो एक भाव हिंगा उबो आसलो, ताका एक्सप्लेन करपाक ती उबी रावल्ली. सेम टायमार ती कार तेणें आपणाची फॅमिलीक भरली, गाडयेन भरलो आनी फूल स्पिडीन येयले आनी तिका घेवनूच गेलो. आनी तो स्टँडली आसलो ताका घेवन वचपाक ताणें उडी मारली सायडीन आनी तो सेफ जालो. नाल्यार ताकाय तेची मर्डर आसतलें लायक. आनी फूल स्पिडीन तो गेलो आनी डायरेक्ट पुलिशेन वचून बसलो. आयज त्या पुलीस स्टेशनार सुण्यांक घेवन भितर आसा. हांव नका आतां कितें जातलें केस रजिस्टर करपाक आमी लायल्या, विटनेस बी आमचे सगळे आसात. म्हाका दिसता आमच्या पुलिसांनी बरी एक्शन घेवन हो एक लेसन दिवंक जाय ट्युरिस्टांक की ट्युरिस्टान कायदो हातीन घेवप ना. ही मुवी टायप जाला. ही एक लेडी उबी आहा आनी तिका डायरेक्ट व्हरप अशें न्हू की बारीक वस्त. निवृत्ती शिरोडकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. 2 दिसाच्या शियाळी अधिवेशना उपरांत मार्चान 3 दिसाचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन जातले. 24 ते 26 मार्च अशे 3 दिसांचे विधानसभा अधिवेशन जातले. 3 दिसांच्या विधानसभा अधिवेशनाक लागून विरोधक चाळावल्यात. 2 दिसांच्या शियाळ्या अधिवेशना उपरांत मार्च महिन्यात 3 दिसांचे अर्थसंकल्पीय अधिवेशन जातले. गेल्या महिन्यात 6 आनी 7 फेब्रुवाराक शियाळे अधिवेशन जाल्ले. अधिवेशना पयलीं कामकाज सल्लोगार समितीचे बसकेंत विरोधकांनी 2 दिसांच्या शियाळ्या अधिवेशनाक लागून हरकत घेतिल्ली. उपरांत विधानसभेतूय ह्या 2 दिसांच्या अधिवेशनाचो मुद्दो बरोच गाजलेलो. पूण तेन्नाच सरकारान मुखारले अर्थसंकल्पीय अधिवेशन चड दिसांचे आसतले म्हणून विरोधकांक थारायल्ले. पूण हेय फावट 3 दिसांचे अधिवेशन दवरला. ते 24 ते 26 मार्च हे मजगती जातले. जानेवारी म्हयन्यान जेन्ना शियाळी अधिवेशन जालें तेन्ना विरोधकांचो असो बोवाळ असो आशिल्लो की शियाळी अधिवेशन जें आसा तें फक्त 2 दिसांचें केल्ल्यान तेणी सरकाराचेर खूब असो राग असो व्यक्त केल्लो. कित्याक एक दीस जो आसता तो गव्हर्नराची स्पीच आसता आनी एक दिसाचें जें कामकाज आसता तितून गोंयचे जे इश्यूज आसतात ते सारके मांडप जायनात असो विरोधकांचो आवाज आशिल्लो. पूण ह्याच फाटभुंयेर आयज जेन्ना बजेट सेशन जेन्ना अनाउन्स जालें तेन्ना अशें येयलें की फक्त 3 दिसांचें बजेट सेशन आसतलें. तितून फर्स्ट दीस जो आसा तो गव्हर्नराची स्पीच आसतली, तशेंच जो तिसरो दीस आसा तेन्ना सो अशें हे 3 दिसांचें हें जें असेंब्ली सेशन आसतलें. पूण एक मजेची गजाल म्हटल्यार अजून पर्यंत हेजेर विरोधकान कोणेच असो आवाज काडलेलो ना. विरोधक सदांच म्हणटात की अशें 2 किंवा 3 दिसांचें असेंब्ली सेशन आसलें जाल्यार तितून गोंयकारांचे जे प्रश्न आसात ते सरकाराक विचारूंक पावनात म्हणून. जाल्यार हे जे 3 दिसांचे असेंब्ली सेशन आता जे बजेट सेशन आसा तितून विरोधक कितले असे प्रश्न विचारतले आणि कितले अशे जापो मेळटल्यो हे पळय सारखे आसतले. आणि तशेंच अजून पर्यंत तरी आमी कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न केलो, जे विरोधी पक्षांचे जे फुडारी आसात तांकां आमी कॉन्टॅक्ट करपाचो ट्राय केलो, पूण ते अजून पर्यंत हेजेर कांय उलोवंक सोदिनात. सो हे जे आयची जी अपडेट आसा ती अशी आसा, जे बजेट सेशन आसा जे मार्च म्हयन्याचे 24, 25 आणि 26 ह्या 3 दिसांक जावपाचें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर कॅमेरामॅन यश आडारकर बरोबर हांव गौरेश गांवकर, पणजेसून. मडगांवच्या सब रजिस्ट्रार कार्यालयांत बनावट कागदपत्रांच्या आदाराचेर लग्नाच्यो नोंदणी करतात म्हणून उक्ताडार आयला. तशेंच बनावट दाखले हेर कामां खातीर वापर करतात. ह्या प्रकरणात फातोर्डा पुलिशे सब रजिस्ट्रारा कडल्यान कागाळी केल्या उपरांत गुन्यांव नोंद केला. तशेंच बनावट दाखले दिवप्यांचेर खर कारवाय करची अशी मागणी दक्षिण गोंय वकील संघटनेन केल्या. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मडगांवच्या सब रजिस्टर कार्यालयात बनावट राबित्याच्या प्रमाणपत्राचो वापर करून लग्न नोंदणी प्रक्रिया सुरू आसा. लग्नाची नोंदणी करपा खातीर दोगांय मदलो एकलो गोंयचो रहिवाशी आसूंक जाय आनी राबितो प्रमाणपत्र दिवचें पडटा. पूण कांय जाण चुकीच्या हेतून बनावट राबित्याच्या दाखल्याचो वापर करतात. हें बनावट राबितो प्रमाणपत्र एजंट जारी करता. पुरावो दितना ते वकील आशिल्ल्याचें नाटक करतात.
ह्या प्रकरणात फातोर्डा पुलिशेत सब रजिस्टरा कडल्यान कागाळी केल्या उपरांत दुबावितांचेर गुन्यांव नोंद केला. बनावट दाखले दिवपी दुबावितांचेर खर कारवाय करची म्हूण दक्षिण गोंय वकील संघटनेन मागणी केल्या. सगळ्यांक खबर आसतलें की फाटीं आमी असोच एक इश्यू घेतिल्लो पळय ऑन म्युटेशनाक. हे सगळे टाउट्स जे आसा पळय हे सगळे त्या बिल्डिंगेन भोंवतात आनी लोकांक मिसगायड करतात आनीक लोकां कडल्यान पयशे उबारतात आनी दे आर डुईंग ऑल दीस म्युटेशन फॉर्जरी एंड ऑल दोज थिंग्स. अशेच हे टाउट्स पयलीं बोगस सेल्डिडा करताले. सो आतां ते स्टॉप जावन दे हॅव नाव कॅप्चर्ड दीस मॅरेज रजिस्ट्रेशन एंड ऑल दोज प्रोसेस. थंय आमकां अशें दिसून आयलें की हे सगळे जे आसा पळय टाउट्स जे आसा पळय थंय ते कितें करतात, दे डू ऑल दीस फेक रेजिडेंस सर्टिफिकेट्स अदर सर्टिफिकेट्स ते अपलोड करून मॅरेज रजिस्टर करतात. असो तुमकां सगळ्यांक याद जातलो फाटीं जेन्ना एक मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केल्लो की सब रजिस्ट्रेशन खुबशे रॉंग डुईंग जातात, तातूंत ही वॉज फिलींग दॅट देर आर सम इन्वॉल्वमेंट ऑफ सम एडवोकेट्स ऑल्सो विच इज अ रॉंग स्टेटमेंट विच वॉज मेड बाय हिम. बिकॉज वॉट हॅज हॅपन्ड जालां कितें की हांगा जें दिसता लोकांक दिसता कितें व्हायट शर्ट मनीस केन्ना घातलो आनी ताणें 2 फायली हातीन घेतली म्हूण तो आदोगाद न्ही. हे लोकांचे गैरसमज आसा. लोकांक दिसता कितें व्हायट शर्ट घातिल्लो मनीस हो सदांच आदोगाद म्हणून घेवन ते हे टाउट्स आसा पळय हे एडवांटेज घेतात. व्हायट शर्ट घातले म्हणटकच तसो आदोगाद न्ही. सो दे क्रिएट एन इम्प्रेशन दॅट दे आर एडवोकेट्स आनी हे सगळे फेक डॉक्युमेंटेशन करतात आनी लोकांक मिसगायड करतात. हाजेर आमी विचार करपा जाय. दुसरे प्रश्न आसा तो सब रजिस्ट्रार ऑफीस जेन्ना एक कंप्लेंट करता आनी पुलीस एक्शनूय घेना ताजेर कळटा की तांकां हांकां सगळ्याक एक पॅट्रोनेज मेळटा कोणा कडल्यान तरी. See, what we have to see is, being advocates, we are governed by our own rules. We have got our ethics. So we do not involve in all these things. पण असे हे कितें करतात हे टाउट्स जे आसा पळय व्हायट शर्ट घालतात 2 फायली घेतात थंय भोंवतात त्या आख्खे बिल्डिंगेन. त्या बिल्डिंगेन इतलेशे टाउट्स भोंवतात की दे आर इन्वॉल्व इन ऑल दीस फेक थिंग्स विच आर गोईंग ऑन इन द मार्केट. इनिशियली दे कॅप्चर्ड म्युटेशन, पयलीं बोगस सेल्डिडा जाली, मागीर आतां मॅरेजीचेर ते भोंवतात, आतां पार्टिशनूय करतात म्हण आयकलेलें आसा. सो दीज आर द थिंग्स वीच वी हॅव टू टेक केअर ऑफ दॅट. बेगींतल्यान बेगीन क्वीक एक्शन घेवपाचें. दे शूड बी बुक्ड एंड दे शूड बी ऑफेन्स आय थिंक वॉज ऑलरेडी रजिस्टर्ड ओवर देर बिकॉज आय वॉज नॉट गेटिंग एनी डिटेल्स अबाउट दॅट. पण आमकां जे RTIन जे मेळ्ळा पळय तर आमकां फूल डिटेल्स मेळिल्ली आसा कोणे कितें कितें केलां ते. वेर सब रजिस्ट्रार इज ऑलरेडी लॉज अ कंप्लेंट. सो वी रिक्वेस्ट क्वीक एक्शन टू बी टेकन अगेन्स्ट. बनावट दाखले दिवन लग्नाची नोंदणी करपाचे प्रकारांक आतां परत तकली वयर काडपाक लागल्या. कांय दिसां पयलीं मडगांवच्या सब रजिस्ट्राराक जेराल्ड वेटमॅन ह्या लोटलेच्या मनशान असोच बनावट रहिवासी दाखलो दिलो आनीक तो सब रजिस्टराच्या नजरेक आयलो की हो दाखलो आसा हो बनावट आसा. ताजे नंतर मडगांवच्या सब रजिस्ट्रांतले अधिकारी सूरज वेर्णेकार हांणी रोखडीच फातोर्ड्या पुलीस स्टेशनान कंप्लेनी रजिस्टर केल्ली. आनीक जेराल्ड हो आसा हो लोटलेचो आसा. ताणें नीता दाकोस्ता हाजे कडेन लग्न करपाचें आशिल्लें पूण जो रहिवासी दाखलो दिल्लो तो बनावट आशिल्ले कारणान ताजेर फातोर्डे पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन रजिस्टर जाली. हें प्रकरण इतल्याचेरच थांबना. हें प्रकरण आमी कांय एक वर्सभर जर फाटीं गेले जाल्यार अशेंच सब रजिस्ट्रां भितर मडगांवच्या सब रजिस्ट्रां ऑफिसां भितर 6 जाणांचे अशे दाखले जे आशिल्ले वेगवेगळे तरेचे ते मातशे संशयीत रित्या दिसले म्हणून सूरज वेर्णेकार जो अधिकारी आसा ताणें हाजी पडताळणी केली आनी ताका कळून आयलें की हे सगळे सही आसात हे बनावट आसा. तातूंतले 3 दाखल्यांचेर एकच सिरियल नंबर आशिल्लो. हाजे वयल्यान हें सामकें सिद्ध जालें की हे दाखले बनावट आसात. ताणें तेन्नाच रोखडीच फातोर्डे पुलीस स्टेशनाक कागाळी नोंद केली. पूण फातोर्डे पुलीस आतां 1 वर्स जालें तरीकय हे जो कोण दाखले करून दिता बनावट दाखले ताका धरपाक अजून पर्यंत शकले नात. ह्याच इतले मजगतीं वकील संघटनेन काल दक्षिण गोंयचे अधीक्षकां कडेन एक कागाळ नोंद केल्ली आसा आनी तांणी त्या आपल्या कागाळीक म्हणलां की बेगींतले बेगीन ह्या जो प्रकरणाक कोण गुंतला बनावट दाखले करता ताचे प्रकरणाक गुंतला ताका अटक करची. गोमंतक TV खातीर मडगांवच्यान हांव गौरंग मोलकणेकर. नोकर भरती घोटाळो ताजो आसतनाच नोकरेच्या हायेसान लाखांनी रुपयांची टोपी घालपाचो आनीक एक प्रकार उक्ताडार आयला. कावरे केपेच्या मयूर देविदासाक बोटीचेर कामाक लायता म्हणून सांगून कॅप्टन स्टॅनी जॉर्जान सुमार 7 लाखाची टोपी घातली. मयूरान स्टॅनी आड मडगांव पुलीस स्टेशनात कागाळ नोंद केल्या. नोकर भरती घोटाळो ताजो आसतनाच विदेशात कामाक लायता म्हूण सांगून लाखांनी रुपयाची टोपी घालपाचे आनी एक प्रकार उक्ताडार आयले. वास्कोच्या कॅप्टन स्टॅनी जॉर्जान कावऱ्या केपेच्या मयूर देविदासाक सुमार 7 लाख रुपयाची टोपी घातली. एजंटान मयूर देविदासाक मेक्सिकोत बोटीचेर कामाक लायता म्हूण सांगिल्ले. देखून मयूरान आपलें काम जाता म्हूण स्टॅनीक 7 लाख रुपया दिले. पयशे घेतल्या उपरांत स्टॅनीन मयूराक मुंबय धाडलो. मुंबयच्यान ताका टर्की इस्तांबूल धाडलो.
इस्तांबुलाच्यान मयूर मेक्सिकोक पावलो, पूण मेक्सिको विमानतळार देवल्या उपरांत डॉक्युमेंट आनी बोटीचो फटीचो पत्तो पळोवन ताका धक्कोच बसलो. आपली फटवणूक जाल्ल्याचे ताच्या लक्षात आयले. मेक्सिकोच्यान आपल्याक डिपोर्ट केल्ल्याचे मयूर सांगता. म्हाज्या एक फ्रेंडान म्हाका सांगलें कितें एक मनीस आसा, एजंट आसा वास्कोनी वडेवले स्टॅनी जॉर्ज म्हणून. हांव गेलो ऑफिसाक गेलो, म्हाका म्हणपाक गव्हर्मेंट जॉब दिता. गव्हर्मेंट जॉब जाय काय बोटीर वयतलो काय म्हणून. बोटीर वयतलो. गव्हर्मेंट जॉबाक ताणें म्हाका 20 लाख सांगले आनी बोटीर वचपाक 12.5 लाख सांगले. म्हणलें हांवें प्रिफर केलें आमच्या बोटीर वचपाचें. तेणें म्हाका दिलें, हांवें ताका पेमेंट केलो, सगळे पयशे दिले. हे ते कितली पेमेंट केलो? पयलीं हांवें 4 नेफ्ट केले ताका आनी तेचे पयलीं हांवें 1.5 लाख कॅश दिल्ली ताका. म्हणल्यार ताका सांगलें हांवें बँक ट्रान्जॅक्शनां करया म्हणून. ना म्हणपाक लागलो कॅश दी म्हणपाक लागलो म्हाका. मागीर हांवें 4 ताका नेफ्ट केले. मागीर उरलेले कॅश दिले ताका. टोटल हांवें ताका 7,28,000 दिले. 7,28,000 दिले. मागीर धाडटा करून धाडटाच म्हणटालो पूण धाडपाक हेंच करनालो. मागीर फायनली तेणें म्हाका धाडलो, बॉम्बे धाडलो म्हणटरे टिकेट दिली. मागीर म्हणपाक लागलो तुगे कॅन्सल सगळें जॉयनींग ना म्हणपाक लागलो. सद्या राव म्हणपाक लागलो बॉम्बे. 10 दीस रावलो म्हणटरी मागीर फायनली करून हांव साप फाटीक लागलो तेज्या. म्हाका दिल्ली जॉयनींग दिली. बॉम्बे टू इस्तांबूल टू मेक्सिको पावलो म्हणटरी थंय इमिग्रेशनाक डॉक्युमेंट चॅक करीत जाल्यार तेजे फेक. ती बोटी जॉयनींग दिल्ली ती बोटूच ना. मागीर हांव थंयच्यान डायरेक्ट म्हाका थंयच्यान डिपोर्ट केलो. म्हणल्यार रिटर्न धाडलो एअरपोर्टा वयल्यानच. हांव गेलो घरा कडेन वसता हो नाच लिपोवन भोंवतालो. आतां म्हाका तेणें सप्टेंबर 29 तारखेर धाडलेलो. हांव थंयच्यान मागीर रिटर्न पावलो. खंयचे लास्ट इयर 24? हय. आतां पयशे केन्ना दिले तुमी? पयशे ऑक्टोबरान दिल्ले. ऑक्टोबर. थोडे करून दिल्ले. तेणें म्हाका 12.5 लाख सांगले. 728 दिले. तेणें म्हाका एग्रिमेंट एक सायन केल्लो. थंय पावले म्हणटरी तूं जॉयन बी जालो म्हणटरी बोटीर मागीर पयशे दी म्हणून. म्हणलें ओके आतां बरें जॉबाक लायता न्हू. खंयच्यान 4 वर्सां जालीं बेकार आसलेलो. मागीर खंयच्यान तरी आतां कामाक पोटाक लागून आमी वयता पूण अशें फ्रॉड करता हे पळय सगळे. आतां एक प्रेझेंट स्टेट आसा तो तुमी हेजे बद्दल कंप्लेंट कोणा दिल्ली आसा? ISP दिल्ली आसा साऊथ गोवा. हय साऊथ गोवा. क्रिस्तानंद पेडणेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. फुडलो निर्णय जाय मेरेन मुळगांवची खण बंदूच दवरात असो आदेश दिवचोचे उपजिल्लोधिकाऱ्यान वेदांता कंपनीक दिला. दुसरे वटेन खबरदारीची उपाय येवजण म्हणून खणीचेर प्री मॉन्सून कामां करपाक मान्यताय दिल्या. 15 दिसां भितर हे काम करचे पडटले अशें कळटा. फुडलो निर्णय जाय मेरेन मुळगांवची खण बंदच दवरात असो आदेश दिवचलचे उपजिल्लोधिकारी भीमनाथ खोर्जवेकर हांणी वेदांता कंपनीक दिला. दुसरे वटेन खबरदारीची उपाय येवजण म्हणून खणीचेर प्री मॉन्सून कामां करपाक मान्यताय दिल्या. 15 दिसां भितर हे काम करचे पडटले. दिवचलचे उपजिल्लोधिकारी भीमनाथ खोर्जवेकर, मामलेदार प्रवीण गांवस, पुलीस, शेतकी, उजो पालोवपी दळ तशेंच हेर वेगवेगळे सरकारी खात्यांचे अधिकारी हांचे सयत शुक्रारा सांजे मुळगांवच्या वेदांता खणीची जोड पळोवणी जाली. हे पळोवणे वेळार मुळगांव पंचायत मंडळा सयत देवस्थान, कोमुनिदाद, शेतकी समितीचे प्रतिनिधी तशेंच मुळगांवचे ग्रामस्थ हजर आशिल्ले. हांगा हजार्ड ऑलरेडी क्रिएट जाला. फॉर नेक्स्ट 15 days they will carry out their lieutenant activation. Prepare their monsoon preparedness. ते कितें करतले लायट्रायट शोराच्या वयल्यान कवरिंग करतले, प्लास्टरिंग करतले आनी प्रिपेअरनेस खातीर एक्टिव्ह लोकांचे कितें डिमांड आसा? लोकांचे डिमांड आफ्टर 15 days आफ्टर आमी मिडिएशनाक बसले तेन्ना ट्रान्सपोर्ट बंद आसता. ट्रान्सपोर्ट इज बंद. फक्त तेंचे मेंटेनन्स कितें काम आसा पिरियडिक मेंटेनन्स एक्टिविटीज सगळे बंद आसता. एक्टिविटीज बंद ओन्ली फॉर मॉन्सून प्रिपेअरनेस. हांगासर आमी कलेक्टरा बरोबर आनी विथ मायनींग हांगासर इन्स्पेक्शनाक आयिल्ली तेन्ना आमी कलेक्टरान अशें डिसिजन घेतले की 15 दिसाचो तांकां टायम पिरियड दिल्लो आसा. मनसून प्रिपरेशनाचें कितें काम आसा गांवाक प्रॉब्लेम जावंक जायना म्हणून ते तेंच्यांनी 15 दिसाच्या भितर कंप्लीट करपाचें. आनी सेकंडली आयर्न ओर जो तांकां कितें मेळटलो तो शिफ्ट करपाचो ना. तो थंयसरल्या मुळगांवच्या मुळगांवांत रावतलो अशें आमी तांकां डिमांड केला. ट्रान्सपोर्टेशन कसलेंच करपाचें ना.
फक्त जे मनसून प्रिपरेशनाचे कितें काम आसा तेच चालू दवरपाचे आणि DMGचे मनीस आसा तेंच्यांनी हांगा येवन 15 दिसांनी हांगा येवन तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करपाचे अशें आमी कलेक्टरा बरोबर डिस्कशन जाल्लेलें आसा. आता ह्याच्या उपरांत 15 दिसा उपरांत आमची मिटींग घेता म्हटल्यार तेंच्यांनी डेप्युटी कलेक्टरान आणि त्याच्या उपरांत आमचे कितें डिमांड आहा पळय ते फक्त तांकां आतां आमी परमिशन दिला जे मनसून कितें हें आसा विलेजीक कितें आमकां इफेक्ट जातलो म्हणून तांकां काम आमी सुरू करपाक एक सांगला. काम सुरू करून म्हणजे मायनींग ओर व्हरोंक नाका, ट्रान्सपोर्ट करूंक नाका म्हटला. मायनींग जो कितें ओर मेळटा पळय तो हांगासर मुळगांव डंप करचो आनी जे कितें विलेजीक इफेक्ट जावंक जायना म्हणून ते जे कितें डंप आहा पळय तेजेर ते पिचिंग करून तेंचे मातशें रिस्टोर करपाचें. गोमंतक TV खातीर मुळगांवच्यान तुकाराम सावंत. शेनवारा अवकाळी पावसान मोले अभयारण्य वाठारांत हजेरी लायली. अचकीत आयिल्ल्या पावसाक लागून लोक काचाबूल जाले. गरमेन बेजारिल्ल्या लोकांक ह्या पावसाक लागून मातशी थंडसाण मेळ्ळी. उत्तराखंडच्या भाजप सरकारान जमिनी साल्वार करपा खातीर खासा कायदो हाडपाचो निर्णय घेतलो. त्याच धर्तरेर गोंय सरकारान लेगीत गोंयच्यो जमिनी साल्वार करपा खातीर कायदो हाडचो अशी मागणी रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो मुखेली मनोज परबान केल्या. उत्तराखंड सरकारान ह्या कायद्यांत कसल्यो तरतुदी केल्यात त्यो समजून घेवपा खातीर गोंय सरकारान उत्तराखंड वचून हो कायदो समजून घेवचो अशें मनोज परबाचें म्हणणें. गोंयकारा कडेन फुडल्या जनरेशनाक जागो घेवपाक जागो नासतलो आनी रावपाक घर नासतलें हें लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. सो हांव वयता ह्या सरकारा कडेन मागता की तेंच्यांनी हांव मागना तेंच्या कडेन कायदो करूंक ते करचें ना पूण मागता तेंच्या कडेन की तुमी एक टूर करचो उत्तराखंडाक. तुमचो डबल इंजीन सरकार आसा खंयचो कायदो कितें आसा पळय TCPचो आनी तेंचो लँड प्रोटेक्शन हो कायदो कितें तो अंडरस्टँड करपाचो आनी घेवपाचो आनी लोकांक सांगपाचें. लोकांक तुमी काळोखान दवरपाक नाका. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या फुडें जो लँड इश्यू आसा जो मेजर इश्यू आसा हो लँड इश्यू घेवन आमी फुडें वयतले. तेजी आमची कॅम्पेन कितें आसतली, आमचो फुडलो प्लॅन एक्शन प्लॅन कितें आसतलो हो थोड्याच दिसांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमी तुमच्या प्रेसा फुड्यान मांडटले. पूण आमी लोकां कडेन मागता की तुमचो सपोर्ट आमकां ह्या विशयाचेर जाय. आतां प्रूव जाल्लें आसा की लँड प्रोटेक्शन कायदो बायल्यांक जमनी घेवपाक आडोवपाक कायदो एसेंब्ली हाडपाक शकता. हे BJPच्या डबल इंजीन सरकारान प्रूव जाल्लें आसा. सो गोंयच्याय सरकारान तें थंय वचोन जर जाता तेंच्यांनी हांगा हाडपाक जाय. सोडिल्ली बायल आपल्या कडेन परती येना ह्या रागांतल्यान एकता नगर म्हापशा एकल्यान बायलेचीच गाडी पेटयली. तमसील शेख अशें ह्या मनशाचें नांव आसा. ताणें आपल्या आदल्या बायलेच्या गाडयेक उजो घातलो. ह्या उज्यात कुशिकूच पार्क केल्ली दुसरी गाडी लासली आनी ह्या प्रकरणात म्हापशा पुलिशेन दुबाविताक अटक केल्या. सोडिल्ली बायल आपल्या कडेन परती येना ह्या रागांतल्यान एकता नगर म्हापशा एकल्यान बायलेचीच गाडी पेटयली. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण शेनवारा फांतोडेर एका अनवळखी मनशान एकता नगर म्हापशा वाठारांत पार्क करून दवरिल्ल्या दुचाकींक उजो घातलो. दोनूय दुचाकींचो उज्यान लासून गोबर जालो. दुचाकींक उजो घातिल्ल्याच्या कागाळी उपरांत म्हापशा पुलिशेन तमसील शेखाक अटक केली. मुझे भी इतना आइडिया नहीं है बट बोल रहे कि आके आग लगाया करके हस्बैंड. तो मैंने इसे छोड़ा था तो उसने मतलब गुस्से में आके आग लगाई करके बोल रहा है आग लगाया. किसने आग लगाई? मेरे हस्बैंड एक्स. आपके एक्स हस्बैंड ने. उसका नाम? तमसील शेख. तमसील शेख. अच्छा, रीज़न क्या था आग लगाने का? मुझे भी मतलब इतना आइडिया नहीं है. मतलब वो बोल रहा है फिर से आके मेरे साथ रहे. अच्छा, सो आपके साथ रहने के लिए बोल रहा था वापस. हाँ. उसकी पहली बीवी? हाँ है, उसकी दो एक बीवी है और 2 बच्चे हैं. अच्छा, और आप दूसरी? मैं सेकंड. सो आपसे झगड़ा हो रहा था क्या? हाँ झगड़ा हो रहा था. तो मतलब बोल रहा था कि आके रहे मेरे साथ. बट मैं बोली नहीं मेरे को नहीं रहना है. आपकी वाइफ है बच्चे उनको संभालो. फिर बाद में वो थोड़ा बात में झगड़ा हुआ. तो मुझे इतना आइडिया नहीं था कि वो ऐसा करेगा. वो जो लड़की है ना वो उसको सेकेंड वाइफ है उसकी. मतलब वो उसको पसंद करता था. हाँ. तो उसको टॉर्चर करने लगा था.
कि उसका जो कुछ सामान है वो देने का बोल के, तो इसने क्या बोली, नहीं मैं नहीं दूँगी बोली कुछ उसने सोना कुछ वगैरह डाला था उसको, जब उसके साथ में वो थी। जब वो बाहर गया तभी उसने उन लोग दोनों का क्या हुआ, दोनों का तलाक हुआ दोनों का। तो बाद में इसने क्या बोली, तलाक हुआ तो ये बोलने लगी मेरे को कि मैंने उसको छोड़ी बोल के। तो इन दोनों का ये हुआ था, ये आने के बाद में 2-3 महीना अच्छा था। ये तीसरे महीने के बाद में इसको ये मेरा पति है उसको फ़ोन करने लगा था सामान के लिए, मेरा सामान दे ये बोलने लगी नहीं देती बोल के। तो उसने बोला अपना कुछ दूसरे और किधर रिश्ता हुआ है ऐसा कुछ बोलने लगी, अपनी शादी है ऐसा बोलने लगी। तो ठीक है बोली, मैंने मेरे पति को समझाया कि इसकी शादी है बोलते, तू उसको पीछा मत कर, उसको छोड़ बोलते। इसने आज सुबह बोलते उसकी गुजा के गाडी जळाया बोलते। गोमंतक टीव्ही खातीर म्हापशाच्यान स्नेहा आसोटीकार। शेतकारांचो ऊस घेवपा विशीं सरकारान दिल्लें तोंडी आश्वासन आमकां मान्य ना। सरकारान ह्या विशीं कायदेशीर अधिसुचोवणी काडची अशी मागणी ऊस उत्पादक शेतकऱ्यांनी केल्या। अधिसुचोवणी काडिना जाल्यार आमी फुडलो निर्णय घेवपाक समर्थ आशिल्ल्याची शिटकावणी लेगीत शेतकऱ्यांनी दिल्या। शेतकऱ्यांनी रोयिल्लो ऊस घेवपाचें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांक कांय दिसां पयलीं दिल्लें। मुख्यमंत्र्यांच्या ह्या तोंडी आश्वासनाचे फाटभुंयेर ऊस उत्पादक शेतकारांनी शेनवारा बसका घेतली। तशेंच तोंडी आश्वासना परस सरकारान कायदेशीर अधिसुचोवणी काडची अशी मागणी तांणी केल्या। सरकार अधिसुचोवणी काडिना जाल्यार ऊस उत्पादक शेतकार फुडलो निर्णय घेवपाक समर्थ आशिल्ल्याची शिटकावणी तांणी दिल्या। आज आमकां कितें आसा, आज गरज आसा शेतकारांक आमी तांकां हें करता, मार्गदर्शन करता। तें मार्गदर्शन करपाचें तेन्ना आमी हें जर नोटिफिकेशन ह्या म्हयन्या भितर आयलें ना जाल्यार सगळ्या शेतकारांक एक ना हांगा आपयतले आनी आमी बाबा फुडले पावल खंयचे घेवया हें ठरयतले। तेन्ना आमी सरकाराची वाट पळयता, सरकारान एक नोटिफिकेशन काडचें आनी आमकां हितूंतल्यान मुक्त करचें, ना जाल्यार आमकां पर्याय नासतलो। सगळ्या शेतकारांक परत एकदां शुगर फॅक्टरीचेर मिटिंगे आपोवचें पडटलें आनी तांकां सांगचें पडटलें सरकारान नोटिफिकेशन काडून आतां तुमीच ठरया कितें करपाचें तें, आनी तेंच्या हातांत दिवन आमकां मोकळें जावचें पडटलें। आमी संजीवनी सहकारी साखर कारखानो जो आसा दयानंद नगर धारबांदोडा हांगा आसा, जे जाग्यार ऊस उत्पादकांची बैठक आसली आनी त्या बैठकीन तेंच्यांनी ठरलें की जो त्यांचो पयलींचो जो करार आसलेलो 5 वर्सांचो तो आतां सोंपता मार्चान। आनी सीएमान सांगला ऊस लाया पूण सीएम तोंडी सांगता पूण तेंचे करारानुसार तांकां लेखी कांय दिना। आतां ऊस लाया म्हणून तेंच्यांनी ती अधिसूचना तांकां काड म्हणून तेंची मागणी आसली। ती अधिसूचना काडी जाल्यार आमकां बऱ्या पडटलें की ऊस लावपाचो आनी तो करार आहा तो निश्चित जालो जाल्यार आनीक 5 वर्सांचो जाल्यार मोठ्या प्रमाणात हांगा ऊसाचे लागवडूय बी करपाक शेतकरी सोदता। तेन्ना सरकारा कडेन तेंच्यांनी मागणी केल्या की जाता तितले बेगीन नोटिफिकेशन काडचें, रिटर्न नोटिफिकेशन काडचें की जे आसा शेतकरी गोंयांत तांकां ऊस लाया म्हणून अशें ती नोटिफिकेशन काडची म्हणटा। तेंची दुसरी एक मागणी आहा जे 29 जाणांक शेतकऱ्यांक जे तेंचो पेमेंट उरला घालपाचो करारानुसार जो केल्लो तो 29 शेतकऱ्यांक पेमेंट सरकारान घालूना तोय घालचो अशी तेंची मागणी आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर धारबांदोडच्यान एकनाथ खेडेकर। ह्या आशिल्ल्या आवाज गोंयचो हे बुलेटीन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। मध्यरात्री ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह। दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह। गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वराचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात। संबंध राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ, सत्तरी ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार। तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो महत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर। गोमंतक टीव्ही